The गोव्याचो राखणकारांचो एकवट marked World Fisheries Day on November 21st at Bat Island with a series of traditional ceremonies, including a mass and puja. Honoring the contributions of the fishing community, GRE President Agnello Rodriguez addressed the gathering, raising concerns over harmful practices like bull troll and LED fishing, which he argued threatened to the livelihood of fishermen and the marine ecosystem. The event emphasized the importance of celebrating the fishing community's heritage while advocating for sustainable fishing practices and collective efforts to ensure the long-term welfare. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो दुरेका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जावन दी आमेन. भगवंत आंकवार मारयेचो पूत जावन जेजूच्या पुतान मनशा कुळाची सोडवण केली, तोच तुमकां आपल्या देण्यांनी भरूं आमेन. आंकवार मारये उदेशी जिविताच्या रचणाराक तुम्ही घेतला, ती तुमकां सदां आपल्या गोपान बाळगून दवरूं आमेन. आज आंकवार मारयेच्या परबे दिसा तुम्ही संतोष भरीत जाल्यात. पवित्र आत्म्याच्या आनंदान तुमची काळजां भरोन आनी आमचे आंकवार मारयेचे मजतीन सासणाच्या संतोषाक आमी सगळीं पावूं आनी सर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद तुमचेर देवूं आनी सदां आसूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. सगळ्यांक तुमकां बरो दीस आवडेता. तीन वर्सां जाली आमी हो फिशरी डेज आहा, वर्ल्ड फिशरी डे आहा, त्या दिसाक ही समर्पण करताय. आमी पयलेसून हें करीत येयले, पूण पयलेसून आमी मिस करून नासले, लादीन करताले. थिंगा तेंगे मुठा बेले कितें तेल घालून वात पेटयताले, कितें तेंगे कोंकणी हिंदू आमगे भाव आहाय ते आपल्यागे धर्म करताले आनी आमगे धर्म करताले. आनी अशी आमची परंपरा चलत येयल्या. आनी आज 3 वर्सां जाली आमी मिस करता हिंगा. आनी आमगे हे मिस आतां स्टार्ट जाला, हेज फुडें हें अशेंच चालू उरतलें. आनी हांव मागता आमचे लोकां कडेन, पूण हांव स्वता आसना, आमचे फाटल्यान तेणी हें मिस चालू दवरचें. कित्याक ह्यो युनियन घडलोलो मातांनी सालदानान. आयज तो आमचे मत ना, पूण तो मरोन गेलो. पूण तेणें आमच्या हातीन सुत्रां दिल्लीं ती आमी चालूच दवरलें. तेजे फाटल्यान हो युनियन सांबाळ्ळा. तेजे भाशेन हांव मागता आमचे युथा कडेन, फाटल्यान आमची पिळगी आसा ते कडेन, जे आमी सांबाळून दवरलां ते भाशेन तेणी हात बोट घालून तेणी सांबाळून दवरचें तेंचे फाटल्या पिळगेक. आनी आमकां खूब त्रास आहाय. आयज आमी दोयऱ्या पोटारान मिस कोताय, देवाको मागताय. देव आमकां दायणे दिता, पूण आमचे कांय बेमान मनीस जावं ट्रॉलर, पर्सनार, फिशींग, LED लायट, बुल ट्रॉलिंग, स्पीड बोट फिशींग करून आमच्या दोयऱ्याच्या नुस्त्याक काबार कोताय. हांव मागता देवा कडेन आनी तेच्या मनान घालूं म्हणून ह्यो वायट नुस्त्या दोयऱ्याचें काबार करपाचे सुवातेक तांकां बरी बूद दिची आनी हें तेणी इलिगल पळय तेंगे धंदो करून ते दोयऱ्याच्या नुस्त्याचें नाश कोताय तें बंद करचें म्हणून. आनी हें आमचें दान सगळ्या गोंयच्या लोकांक तशें इंडियेच्या लोकांक हवो तेंपार मेळचें आनी आपआपल्या घोराबो चलोवपाक तांकां आदार जावचो. हेंच मनान दवरून हांव मागता गोंयच्या सरकारा कडेन, आमी कितले पावटी सरकाराक कडेन मागलें ह्यो इलिगल पळय कितें एक्टिविटीज जाताय त्यो बंद करच्यो म्हणून. पूण आयज चोवपाक गेल्यार सरकार आमची मागणी आयकना. सरकार वयल्यान ते इलिगल आहाय तांकां सपोर्ट करता आनी तेंगे ते सपोर्ट करून तेंगेले इलिगल एक्टिविटीज आहाय त्यो आनीकूय वाडटाय. पूण सरकारान एक लक्ष घालची गोंयच्या लोकांचेर, गोंयच्या हिंदुस्तानाचेर. जेन्ना आमी हे दोयऱ्यांतलें नुस्तें धरतात आनी त्या नुस्त्या प्रमाणे गांवचो लोक आमचो जायतो जियेता.
जेन्ना मातोलेची येता आनी हेका आमी म्हणटात आमी सी फूड म्हूण. पूण हे सी फूड सांबाळपाक हें आहा सरकारा हातीन. आज आमी हिंगा आयलँडाचेर येतो जाल्यार आमी गोंयचे, आमी धळे वयले हे गांवचे मनीस आमकां हिंगा येवपाक सरकारा कडच्यान परमिशन घेवपाक पडलें. आनी तर आमचो परमिशन ना जाल्यार आमकां हिंगा येवपाक मेळपाना. पूण जेन्ना कर्नाटकाचे, महाराष्ट्राचे, गुजराताच्यो बोट्यो व्हडल्यो व्हडल्यो फिशींग कोताय ते कोण इचाना आनी ते कोणाक परमिशन घेवपा नाका. तेंगे परमिशन इलिगल सगळें पयलें तेंकां गॅरंट रावला. तेच भाशेन आमच्या गांवांतूय सगळे जे इलिगल एक्टिविटीज आहाय त्यो सरकार हें कोता. आयज डबल ट्रॅकिंग येता. डबल ट्रॅकिंगाक लोक सगळीं चड वळखता. जेन्ना आपल्या गेली घरां मोडटा एक सायडीन वयता डबल ट्रॅकिंग नाक म्हणटाय तेन्ना आमी तेंकां रस्त्यार वयताय. पूण आमकां सरकार पुलीस फोर्स घालून आमची FIR कोता, आमकां भितर उडयता. पूण इलिगल कोता तेंकां कांयच ना. कोर्टा ऑर्डर तांकां लागना ना, कलेक्टराक गेले तेंकां ऑर्डर लागना, कांयच ना. ते बाय फोर्सान वयले आमकां धरून आमकां धोका. हे सगळे सरकारान तकल्यान घेवन बऱ्या मनान गोंय सांबाळूंक जेन्ना आमचें गोंय सांबाळलें जागसीकार देशे आज ह्या सरकारान तेजी दर्शन घेवन तेज मार्गदर्शना प्रमाण चलोवन हें गोंय सांबाळचें म्हूण मागता. आमी फिशींग करूं येनासले, आमी पिकनिके येताले. जेन्ना आमकां सांगलें कितें एक सायडीन एक झाड आसा त्या वटेन क्रॉस जाता. ते क्रॉस जाले म्हणटकच मागीर थिंगा एक झोर आसा, उदक मेळटा, सायें उदक, हार न्हू, सायें उदक मेळटा. ते आमकां पयलीं ते राखणकार आसताले ते आमकां सांगताले ते भाशेन आहा म्हणून दर्या. थँक्यू. आयज कितें येयलो हे अशें कोण? आयज आमी येयले आमच्या फ्रेंडाचे सगळे राखणकारांचे तेंची रातीन आसा. आयज तेंगे 21 तेंगे दीस आसा ऑल इंडिया फिशरमॅनाचो. ऑल इंडिया फिशरमॅनाचो ते दिसाचेर तेणी आयज ते दीस दवरलो आसा. आनी आमकां जायते वटसून येयली पाद्री मेवनाय जाल्यार एक पाद्री आमकां तेरेफ्यान धाडलो दिलो आनी त्या देवाचे हेजेर आमी आयज मीस करतले.